काँग्रेसीचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष राहुल गांधी 16 डिसेंबराक गोंयांत येतले। 3:30 वरांचेर फातोर्डा ग्रावंडाचेर जावपी जाहीर सभेत ते लोकांक मार्गदर्शन करतले। राहुल गांधीची पयलेच फावट अशी मोठी सभा गोंयांत जाता। लोकांनी मोठ्या संख्येन ह्या सभेक उपस्थिती लावची अशें आवाहन प्रदेशाध्यक्ष लुईझिन फलेरो हांणी केलां। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली। 16 तारखेर आमच्या पक्षाचे उपाध्यक्ष श्री राहुल गांधी गोंया भेट घेवपाचे आहा आनीक गोंयच्या लोकांक 3:30 वरांचेर फातोर्डा ग्रावंडाचेर मिटींग आसतली। ते मिटिंगेक ते एड्रेस करतले। म्हाका दिसता हे पयलेच फावट तांची पब्लीक मिटींग, ते खुबशे फावटी आयिल्ले आहा पूण पयलेच फावट तांची पब्लीक मिटींग गोंयांत जाता आनीक फातोर्डा ग्रावंडाचेर ही मिटींग 3:30 वरांचेर अशें आमी फिक्स केल्ली आहा। तुमकां खबर आसतली आमी जनजागृती यात्रा जी 29 तारखेर पात्रदेवी सुरवात केल्ली तेय त्या दिसाक फातोर्डा ग्रावंडाचेर येतले। आनीक श्री राहुल गांधी तांकां ह्या पदयात्रेंत मेवतले आनीक the full padayatra will culminate at Fatorda Stadium.